नाजाल्यार जे गॅस्टांक व्हरता ते थंयसरूच दवरून येतले आनी फुडें मागीर तेंच्यांनी पळोवपाचें कशें कितें तें. पळय जे टॅक्सीवाले उलयला पळय ते हांव तुका सांगता, आमचे पेडणेचे टॅक्सीवाले तितून कोण नासले उलोवपाक. ओके, ते भायले कोण उलयला पळय, भायल्यान तेंच्यांनी पेडणेच्या हितून इंटरफियरन्स जावचें ना. तुमकां सांगता जे पळय तो विशय आहा पळय तो टोलाचो विशय नासलो, ते गोवा मायल्साचो विशय आहलो. तोच गोवा मायल्साचो विशय घेवन तेंच्यांनी वयचो. जे पळय आयज ते उलयला टोलाचे, ऑलरेडी नितीन गडकरी कडेन आमचो डायनॅमिक CM तो आमची बरी कामां करून दिता आनी तेणी ऑलरेडी ताका प्रॉमिसूय केल्ले आसा. जे पळय कितें आहा जे लोकल लोकांक पळय बेनिफीट जातले ते बेनिफीट ताका दितलो म्हणून तेणी ऑलरेडी सांगलेलें आहा. जे पळय खंयच्या हितून तरी ग्रीन कार्ड करून जे आमचे लोकल लोक आहा ते सरावंडींग तांकां ते ग्रीन कार्ड करून दितले म्हणून सांगलेलें आहा. ऑलरेडी हे उलयल्ले आसा पण तांकां कांय खबर ना. जे पळय काल उलयल्या पळय ते रॉंग उलयले कळ्ळें. हितून आमचे कोण टॅक्सीवाले ते भाव आमचे कोणूच येना. म्हणजे जे पळय आयज उलयले येयल्ले ते म्हाजे कडेन, तेंच्यांनी सांगलें सॉरी आमी तेतून ना, आमी कोणूच उलोवंक ना हे बद्दल. आनी आयजूय तांकां सांगलां येयात आनी CMाक कितें आहा तें तुमी सॉरी म्हणात. कित्याक CMाकूय हें कळ्ळें कित्याक आमचे टॅक्सीवाले उलयले पण आमचे टॅक्सीवाले एकलोय उलोवंक ना. ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जे पळय कितें आहा पळय ब्रिजाचे टोलाचे ते टोलाच्या भायल्यांनी उलोवचें न्हू, नाकाल्ले विशय काडचे न्हू खंयसरूय. ओके, ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जे पळय आमचे टॅक्सीवाले आहा तांकां कळालें आहा जे पळय तांकां फुडें फ्युचराक हे त्रास जावंक दिवचे न्हू. कित्याक जे पळय फुडें आतां कामां करून दितलो CM पळय ते फुडें ताका कामां करून दिवपाक ताका क्लॅरिटी दिवप. पण तुमकां रेडी आहा टोल भरपाक सर? टोल भरपाक न्हू, तांकां कितें तरी बेनिफीट मेळटलें त्या बद्दल. म्हणजे कितें तांकां सगळे टोलाक पयशे भरची गरज ना. तांकां मंथली अमकेच कितें अमावंट आसतलो तो तेंच्यांनी भरपाचो आनी ताका ग्रीन कार्ड मेळटलें. आनी हे सगळे एग्री जाले. ऑलरेडी नितीन गडकरीन अनाउन्सूय केल्ले आनी तेन्ना उलयल्लोय बी आमचे जे लोकल लोक आहा तांकां बेनिफीट हे मेळटले. लोकल आमचे लोकल सरावंडींग. ट्रान्सपोर्ट डिमांडाचेर हे जालें पूण डिस्कशन तुमी काल टॅक्सीचेर जावं हेचेर कांयच उलोवंक काल उलोवंक ना. कित्याक हांव ऑलरेडी पयलीं उलयल्लो न्हू, तेजो म्हाका आन्सर येवंक ना म्हणून हांव काल उलोवंक ना. आनी तुमकां सर जी 500 टॅक्सीज दिता म्हटलेली ते कितें खंय जाला, खंय गेलो ते सर? आन्सर दिवपाक मागीर उलोवंक. आन्सर दिवंक ना सर.